हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलजी आमच्या गोंया खातीर. हालीं आमी पळयता दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सीन बारीक बारीक खूब इश्यूज रेज जाता आनी हे इश्यूज त्या डिपार्टमेंटाच्या नजरेन हाडपाचो हांव प्रयत्न करता. म्हाका जें दिसता तें हांव ह्या सोशल मिडियाच्या मार्फत हे जे डिपार्टमेंट्स आहा तांकां कळोवपाक ट्राय करता. आतां तुमी तेजेर एक्शन घेता काय ना ती म्हाका खबर ना, पूण म्हाजें एक नागरीक म्हणून कर्तव्य तें जें कितें चुकीचें आहा तें तुमकां दाखोवपाचें. आतां ह्यो जो शकारो जो आहा रस्त्याचेर, रस्तो ते डांबार थंयसरले गेला आनी शकारो वयर सरला आनी खूब दाट थर आहा ह्या शकाऱ्याचो. रातचे टू व्हिलरवाले जे बाबडे गाडी चलयतात न्हू ते थंय स्लीप जातात म्हणून कोणें म्हाका व्हिडिओ धाडलेलो वो काडून. आनी त्याच्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता PWD कडेन, कन्सर्न पंचायत आहा तेंचे कडेन, एअरपोर्टाचेर पडटा, दाबोलेन पडटा, कितें की हेचेर मातशी एक्शन घेया आनी ते शकारो थंयसरलो क्लीन करा आनी जाता जाल्यार मातशें ते लेवल करून घेया म्हणून थंयसर, जेणे करून कोण एक्सिडेंटान थंय पडचो ना. स्लीप जाता म्हणून कोणी तरी म्हाका रिक्वेस्ट केला, कोण एवढो स्लीप जालो आनी पडटा पडटा वाचलो खंय तो, कळ्ळें तुका. सो हांव आशा धरता की हो शकारो जो एअरपोर्टाचेर पडला, रस्त्याचो शकारो तो तुमी काडटले म्हणून, कळ्ळें तुका, कोणाचो एक्सिडेंट जावच्या पयलीं. देव बरें करूं.